येवकार तुमकां सगल्यांक तुम्ही पळयता लायव्ह गोवा रिपब्लीक 24 तास. आयज आमच्या बरोबर आहा शैलेंदर वेलिंगकर सर. येवकार तुमकां गोवा रिपब्लीक 24 तासाचेर. सर, रिसंटली एक मोठो विशय चलता तो चिंबला जो युनिटी मॉल आसा तेजें प्रकरण. गोयच्या सीएमान एक आश्वासन दिला, तशेंच झेडपीन म्हटलें आमी तुमच्या बरोबर आसतले. काल MP आमचो श्रीपाद बाबून सांगले आमी तुमच्या बरोबर आसतले. पण हेजेर तुजें मत कितें आसा? अत्यंत दुर्दैवी आसा. फाटले 30 दीस, आज 30वो दीस, आज सगळो गणतंत्र दीस, ताज्यो सगळ्यांक शुभेच्छा. आणि एका वटेन हें आंदोलनाची थीम जी आसा ती म्हणजे जल जंगल जमीन जानवरांचें अनुकूल जीवन. गोंयकार समाज जो आसा तो निसर्गाच्या प्रत्येक हातून अस्तित्वान भौतीक उपस्थिती बरोबर ताच्या भव्यत्वा बरोबर दिव्यत्वूय पळयता. वी आर अ कम्युनिटी विथ अ डीपर एनवायरमेंटल कॉन्शियन्स आणि हे रेवरन्सान आमी पळयतात सगळ्या निसर्गाच्या अस्तित्वाच्या भागांकडे. अशा प्रकारचो प्रगल्भ समाज आणि त्याच समाजाचें प्रतिनिधित्व करपी अशा प्रकारचो चिमलचो आमचो भूमिपुत्र नीज गोंयकार समाज जो आसा तो एकवटला. आणि ताका अजूनय सरकारान ज्या प्रकारची हेळसाण चलयल्या तें पळोवन अत्यंत वायट दिसता. एकंदरीत हें सरकार जें आसा तें हिंदुत्वाच्यो सनातन धर्माच्यो बी मोठ्यो गजाली करता. एक सगळ्यांक कळपा खातीर म्हणून सांगता, हिंदुत्वान हिंदू धर्माचे 4 वेद जे आसा तातूंत अथर्व वेदान 12 अध्याय जे आसात तातूंत अशें बरयलां की मनीस हो कसो डिपेंडंट आसा बाकीच्या पर्यावरणा कडेन, प्रकृती कडेन, अशा प्रकारचें ताचें वर्णन आसा. दुसरें, राम मंदिराच्यो मोठ्यो घोशणा बी आमकां सगळ्या गोव्यान आयकूंक येता. राम मंदिर तें रामराज्य जावंक जाय आशिल्लें आणि रामराज्य समजा करतलो जाल्यार रामराज्याचें वर्णन जें आसा, एक म्हणजे अयोध्या जी आसा ती शरयू नदीच्या काठाचेर आशिल्ली. आणि अयोध्येचें अशें वर्णन आसा की त्या हातून अयोध्येन सगळ्यो बारीक सारीक तळयो ज्यो आशिल्ल्यो त्यो सदां निरा आसताल्यो, ताजी अविरलता, निर्मलता, कॉन्स्टंट फ्लो आसतालो. सगळे वृक्ष जे आसात ताजें संवर्धन केलें वतालें, सगळे बहरलेले फुलांनी फळांनी, अशा प्रकारचें वर्णन आसा. त्याच प्रकारचो मानस जो आसा तो गोव्यान हिंदू आणि किरिस्तांव भावां मदीं आसा. त्यामुळे ह्या एकंदरीत मानसाक छेद दिवपी आणि ताज्या खातीर झगडपी आमचे म्हणजे ज्यांचे आमकां अभिमान दिसता अशे चिमलवासियांचे सगळ्यांक हांव वंदन करतां आणि तांच्या आंदोलनाक पूर्णपणे हांव समर्थन दितां. हांव काही कारणामुळे त्या आंदोलनाच्या जाग्याचेर पावलो ना, पण पावतलो. आणि दुसरी गजाल, ह्या निमित्तान सरकारान ज्या प्रकारचें हें चल्लां, सगळ्यात बोवाळ जो चल्ला, सगळें सामाजीक वायुमंडळ जें आसा तें तातूंत तिगधता, प्रदुशीतता म्हणजे सगळीं सॅक्शनां रस्त्याचेर येवपाक लागल्या. एक म्हाका अशें दिसता की मुख्यमंत्र्यान लोकशाहीचे 2-3 स्तंभ असतात, तातूंत पयलो म्हणजे संवाद, दुसरें सहमती आणि तिसरो सहकार. मुख्यमंत्री आंदोलन स्थळी येवन फाटल्या दिसांनी असेंब्लीच्या वेळाचेर बी तातूंत ताणें संवाद साधलो आंदोलनकर्त्यां कडेन. मागीर सहमती दर्शयली की पर्यावरणाचो समजा रास जाता जाल्यार आपूण हें करूंक शकना म्हणून तें आपूण केंद्र सरकाराक विचारतलो. शेवटी हांचेरूच तें डिपेंडंट आसा. आणि एका खंयच्या तरी विशिश्ट मंत्र्याची राक्षसी वृत्ती जी आसा ताका खतपाणी घालून मुख्यमंत्री गोंयचो जो आसा तो फाटीं सरता काय कितें, आणि फाटीं सरून एकंदरीत सामान्याचो विश्वासाचो खून करूंक सोदता, पर्यावरणाचो विध्वंस करूंक सोदता काय कितें, अशा प्रकारचें चित्र आसा. त्यामुळे संवाद, सहमती आणि सहकार करपाची सरकाराची वेळ आयल्या. तांच्यांनीच केंद्र सरकाराक सांगून श्रीपाद भाऊ आसात, सदानंद बाब तानावडे आसात, कॅप्टन विरियतो आसात, ज्यांचे दिल्लीक सरळ संबंध आसा केंद्र सरकाराकडे, तांच्यानी फुडें सरून केंद्र सरकाराक हाजी एकंदरीत सिरियसनेस ह्या प्रकल्पाची आणि हाज्या अंतर्गत जावपी तोयार लेक आसात, बाकीचे पाणथळ क्षेत्र आसात, वेटलँड, ताजी नासधूस जी आसा ती थांबोवची. आणि हो प्रगल्भ मानस जो आसा गोंयकारांचो की वी सी रेवरन्स इन एवरी एस्पेक्ट ऑफ द नेचर. प्रत्येक निसर्गाचो अस्तित्वाचो भाग जो आसा तो तितलोच इम्पॉर्टंट आसा आणि ताजें अस्तित्व जें आसा तें अनुल्लंघनीय, अनचॅलेंजेबल अशा प्रकारचें आसा. त्यामुळे अशी हांव विनंती सरकाराक करतां. दुसरो, आमच्या जाणट्यांनी अस्मिता आणि व्हडल्यो व्हडल्यो गजाली ज्यो आमी करतात ती अस्मिता म्हणजे आमचें दायज, म्हणजे ज्या प्रकारची शिकवण आमकां जाणट्यांनी दिल्ली, त्यामुळे हीच जाणट्यांची शिकवण, होच एकंदरीत कलेक्टिव्ह सोशल सायकॉलॉजी जी आसा गोंयची ती विकासाच्या हातूंतल्यान परिलक्षीत जावंक जाय आशिल्ली गोवा सरकाराच्या. पण अत्यंत दिशाहीन विकासाच्या नांवान विध्वंस चल्ला. गोंयचो विकास समजा गोंयच्या संदर्भात सांगपाचो जालो जाल्यार गोंयचो जलस्तर जितलो वाडटा तितलो विकास, गोंयचो जलस्तर जितलो कमी जाता तितलो विनाश, गोंयची सॉयल फर्टिलिटी, जमनीची उर्वरा शक्ती जितली वाडटली तितलो विकास, जितली कमी जातली तितलो विनाश. गोंयचें वनाच्छादन जितलें वाडटलें, फॉरेस्ट कवर जितलें वाडटलें तितलो विकास, तें जितलें कमी जातलें
तो विनाश ही बेजीक अंडरस्टँडिंग जें आसा ह्या समाजाचें तें सरकाराक कळूंक जाय आनी आपली अरेरावी करून अशा प्रकारचे प्रकल्प जे आसात प्रशासन स्तंभ मानच्या परस बरें प्रशासन दिवपा खातीर गोंयकारांक सरकारान ताजेर लक्ष आपलें केंद्रीत करचें. त्यामुळे अशा प्रकारचे विघ्न संतोशी प्रकल्प जे आसा जनमानसाचो हें म्हणे चिड्डून उडोवपी सगळी विचारधारा जी आसा अशा प्रकारचे प्रकल्प समजा गोव्यान हाडले जाल्यार ताका विकास म्हणलो वचचो ना. एकंदरीत गोंयची विकासाची दृष्टी जी आसा ती प्रकृती केंद्रीत आसूंक जाय. ह्या निमतान सरकाराक कळूंक जाय ह्या दिशाहीन सरकाराक ती मानव केंद्रीत एन्थ्रोपोसेंट्रीक आशिल्ल्यामुळे आमकां एक पॅराडायम शिफ्ट जाय फ्रॉम एन्थ्रोपोसेंट्रीक डेव्हलपमेंटल मॉडल टू इकोसेंट्रीक डेव्हलपमेंटल मॉडल. हो मानव केंद्रीत विकास जाल्ल्यामुळे सगळ्याक आमकां आर्थीक विशमता म्हणजे इकॉनॉमिक डिस्पॅरिटी रिच आर गेटिंग रिचर पुअरर आर गेटिंग पुअरर. दुसरें सगळ्याक सामाजीक असमानता आमकां दिश्टी पडटा. श्रीमंतांक लाभ गरिबांक लोभ अशा प्रकारचे प्रकृती विध्वंसकूय हो विकासाचो हांचो मॉडेल जो आसा तो ठरला. त्यामुळे सरकारान हाजेर आत्मचिंतन करपाची गरज आसा आनी त्या आत्मचिंतनाच्या अंतर्गत समाज मानस जो आसा गोंयचो ताजो रिस्पेक्ट आदर दवरून विकासाची परिभाषा जी आसा ती ठरवची पडटली.